हॅलो एवरीवन, कशी आसा तुमी सगळीं? हांव आशा करता की तुमी सगळीं बरी आसतली. तर आयज आमी अशी एक रेसिपी करया जी आमी गोंयकारां आमकां जेन्ना नुस्तें मेळना, नाजाल्यार शिवराक खावपाचो दीस आसता, नाजाल्यार पेजे वांगडा तोंडाक म्हणून करतात, तें म्हणजे वांयग्याचें भरीत. खूब सोंपे पद्दतीचें अशें भरीत. चला तर करपाक स्टार्ट करया. एक मोठे वांयगें हांवें बरें धुवन घेतलां. उदक बरें पुसून वांग्यांक मातशें तेल लावन घेवंक जाय. पयलींच्या काळान वांयगें चुलीन घालून स्लो कूक करताले, ताका लागून तेल लावपाची गरज पडनासली. पूण आयज आमी हें गॅसीर भाजतली, ताका लागून मातशें तेल लावन घेवया. वांयग्यांक अशें अदीं मदीं 4-5 कडे चीर मारून तातूंत लसूण घालून घेवया, म्हणजे लसूण आमकां मागीर सेपरेट भाजपाची गरज ना. वांयग्या बराबरूच लसूण भाजतली. तुमकां जर लसणीची टेस्ट आवडना जाल्यार तुमी लसूण कंप्लिटली स्कीप करपाक शकता. आतां हे वांयगे अशें गॅसीर दवरून बरें भाजून घेवंक जाय. गॅसाची फ्लेम लो टू मिडियम दवरात आनी वांयगे सगळे सायडीन बरें खरपूस भाजून घेयात. हे पळयात, वांयगे आतां बरें भाजले. आतां हे आमकां थंड जावपाक दवरूंक जाय. वांयगे निवता तो मेरेन आमी बाकीच्या साहित्याची तयारी करून घेवया. एक मिडियम सायजीचो कांदो आमी बारीक कापून घेवया. कांदो जाता तितलो बारीक कापून घेवंक जाय. एक हिरवी मिरसांग बीन बारीक कापून घेवया आनी मातशी ओली कोथमीर बीन बारीक चिरून घेवया. आतां वांयगे बरें थंड जाल्ले आसा. अशा तरेन वांयगी आमकां सोलून घेवंक जाय. लसूण तशीच दवरूंक जाय आनी वयली साल अशी पातळ पातळ काडून घेवंक जाय. वांयगे आतां हांवें बरें सोलून घेतलां. वयलो देठ कापून बरें मॅश करून घेवंक जाय. लसूण आनी वांयगे बरें बारीक मॅश करून घेवंक जाय. आतां हातून घालया हो बारीक चिरिल्लो कांदो, बारीक चिरिल्ली मिरसांग, चवी पुरतें मीठ, पाव कप बारीक कातलेली सोय आनी ही बारीक चिरलेली कोथमीर. हे आतां आमकां बरें मिक्स करून घेवंक जाय. थोडो लोक कांदो आनी मिरसांग तेलान भाजून भरीत करतात, पूण आमचे जे गोवन ट्रेडिशनल वांयग्याचें भरीत आसा ते आमी कच्चो कांदो आनी कच्ची मिरसांग घालूनूच करतात. वांयग्याच्या भरिता वांगडा गरम गरम तांदळाची भाकरी खूब रुचीक लागता. तर हांव हांगा एक भाकरी थापून घेता. तांदळाची भाकरी आमकां इजिली लाटपाक पासून जाता, पूण म्हाका पर्सनली अशी पातळ थापलेली भाकरी आवडटा. तवो गरम जाल्लो आसा. ही भाकरी हांव तव्यार घालून घेता. तांदळाच्या भाकरीक आमकां तशें उदक बीन लावची गरज पडना. 1-2 मिनटां उपरांत परतून घेवया. ही पळयात, ही भाकरी अशी आपुणूच फुलता, ताका कांयच करपाची गरज पडना. 1-2 मिनटां उपरांत परत परतून घेवया. तर अशा तरेन आमची ही मोव आनी रुचीक अशी तांदळाची भाकरी रेडी आसा. तर ह्या वांयग्याच्या भरिता वांगडा गरम गरम तांदळाच्या भाकरीचो आस्वाद घेवचो. रेसिपी आवडली जाल्यार व्हिडिओक एक लायक करा आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. हांव तुमकां मेळटा परत अशीच एक रेसिपी घेवन. तो मेरेन देव बरें करूं. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.